उपस्थित असलेले तुम्ही सगळे सरपंच उपसरपंच मोठ्या संख्येन उपस्थित असल्या कारणान तुमचे मनाकाळजाचे आभार मानतो। एक नवा अध्याय लिहिला जातो विकासाचा, प्रगतीचा, तसाच एकतेचा, आणि तो म्हणजे पुढचा आणि महत्त्वाचा क्षण तो म्हणजे फीत कापून पंचायत घराचा उद्घाटन। पंचायत घराचा फीत कापून उद्घाटन झालेला आहे। आपल्या गावच्या विकासासाठी एक नवा टप्पा आज साकार होतो। मान्यवर महोदय श्री प्रवीण हल्दीकर बाई यांच्या हस्ते, तसेच आपल्यासोबत उपस्थित आहे विभागातील सहाय्यक अभियंता, कनिष्ठ अभियंता आणि कामाचे कंत्राटदार, ज्यांच्या हातून हे स्वप्न वास्तवात उतरणार आहे। तर चला या सिंचन पाईपलाईन बांधकामाच्या भूमिपूजनाचं मंगलमय क्षणी आपण सर्वांनी साक्षी राहून सगळ्यांनी टाळ्यांच्या गजरात त्यांचं हार्दिक अभिनंदन करावं। हा शुभारंभ म्हणजे केवळ भूमिपूजन नाही, तर आपल्या गावच्या शेती विकासाचा पाया आहे। पाणी म्हणजे जीवन, आणि हे पाणी आपल्या शेतात, आपल्या घरात समृद्धी घेऊन येणार आहे। या प्रयत्नाबद्दल मी आमदार महोदय, सर्व विभागीय अधिकाऱ्यांचं आणि तथा पंचायत सदस्यांचा मनपूर्वक अभिनंदन करतो। सर खूप टाइम जाल्लो आसा आनी भूकूय लागल्या पळय, आनी ऑलरेडी एज आमच्या सरपंचान सगळे उलयल्ले आसा आनी म्हाका कांयच दवरूंक ना तेणें उलोवपाचें। आयज आमच्या उग्या मोपा तामुच्या ही पंचायतीचे आयज इनॉग्रेशन उपस्थित आसलेले आमच्या उब्या मोपा गावचे सरपंच सुबोध महाले, हे डेप्युटी सरपंच, तसेच सगळे मेंबर्स, सगळे एक्स मेंबर्स, तसेच आमच्या वांगडा आसा BDO, तसेच इरिगेशन डिपार्टमेंटाचे EE, तसेच माझे पत्रकार मित्र, तसेच सगळे माझे भाव आनी भयणांनो, आयज जे डेव्हलप जे ओग्या मोपा गांवांत जाल्ले आसा ते ऑलरेडी तुमकां सांगलेले आसा। कित्याक आयज जे पंचायत घर आयज आमच्या पेडण्या गांवांत
म्हाका खुबशी जेन्ना हांव येयल्लो तेन्नासून आयज न्यू जाल्ली आसा, जे आयज म्हाका इब्रामपूर गांवांत, तशेंच आमच्या उजरे गांवांत, तशेंच आमचे चांदेल हलर्णा गांवांत अशे खुबशे आमी न्यू पंचायतीचे फावंडेशनूय केल्ले आसा आनी न्यू हेजे इनॉग्रेशनूय केल्ले आसा. आयज आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिल्लो आसा आमचो पंचायत मिनिस्टर आमचो मोविन सर. तशेंच आयज हे सगळे डेव्हलपाक आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिता आमचो डायनेमीक सीएम. तशेंच म्हाका दिसता आयज आमी हांगासर बऱ्यान बरो एक फावंडेशनूय स्टोन घातलेलो आसा, जो इरिगेशन डिपार्टमेंट ते पायपलायन जे आयज सगळ्यांक शेताक लागून उदक मेळटले, जे आयज बऱ्यान बरो तो प्रोजेक्ट आहा 4,85 lakhs आनी एका 2 वर्सां लागतली जे सगळो प्रोजेक्ट काबार जावपाक. जे आयज खऱ्यांनीच अशें दिसता कितें ज्या गांवांनी हेच्या पयलीं खंयसर लक्षांत नासलेले, फकत ती आश्वासनां दिताले, फटींग आश्वासनां दिताले. आयज हांव आश्वासनां दिना, हांव काम करून दाखयता. ऑलरेडी काम कितें केल्लें पळय तें आयज ऑलरेडी सरपंचान तुमच्या कडेन डिक्लेअर केल्लें आसा, कशें आनी कितलीं कामां केल्लीं आसा ती. अशीच म्हजी कामां आसतलीं सगळ्या गांवांत. जे पेडण्यान खुबशीं कामां अजुनूय पेंडींग ज्यो फायली आतां पास जाल्ल्यो आसात, आतां फुडें सगळीं कामां जातलीं पावसान. आनी अशेंच रोडूय बी जे आयज रोडांक चडशे खड्डे पडलेले आसा ते हॉट मिक्स जातले. अशीच कामां जेन्ना कामां जाता, जेन्ना सगळ्यांचो सपोर्ट आसता तेन्ना ती कामां सगळीं सुरळीत जाता. तशेंच आयज हांव आमच्या जे पंचायत घर जे आयज आमकां हांगासर बांदूंक दिल्ले, जे आयज ते आमचे सपोर्टर, खऱ्यांनीच हांव तांकां एप्रिशिएट करता, तेंच्या फॅमिलीक जे आयज तेंच्यांनी आमकां ही प्रॉपर्टी दिली म्हणून आयज आमचे हे पंचायत घर हांगा उबे जाले. ताका लागून कोणीच हांगासर अडी अडचण हाडूंक ना. जेन्ना कोणीच अडी अडचण हाडिना खंयच्याच कामाक डेव्हलपाक, जाल्यार ती कामां फास्ट जाता. ताका लागून म्हजो रिक्वेस्ट आहा, जेन्ना असली कामां आसता जेन्ना गव्हर्मेंटाची, तेन्ना कोणीच खंयसर अडी अडचण हाडची न्हू, कित्याक आमच्या गांवांनी डेव्हलप जावपाची खूब गरज आसा गांवांनी, आनी ती हांव करून घेतलो. आनी तशेंच आयज म्हाका बरें दिसलें जे आयज सगळ्या महिलांक तेंच्यांनी एप्रिशिएट केलें, तांकां टोकन ऑफ लव दिलो, आनी अशेंच तेंच्यांनी काम करचें. आनी तांकां कसलोय सपोर्ट जाय जाल्यार म्हाजो सपोर्ट तांकां सदांच आसतलो. तशेंच तेंच्यांनी बरो विचार केलो. जे इलेक्टेड मेंबर्स आयज सरपंच जे मेंबर्स जावन गेले, तेंच्यांनी बी हेच्या पयलीं कामां केल्ली आसतलीं, तेंच्याय बी आयज एप्रिशिएट केल्लो. तेंच्यांनी खूब उमेद दिसली. अशेंच तेंच्यांनी हांकांय साथ दिवचो खंयसर डेव्हलपाक, खंयसर कितें आहा जाल्यार, आनी अशेंच डेव्हलप करीत रावपाचें जे म्हाजो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो. आनी हांगासर आमचे सगळ्या गांवचे सरपंच आसा, मेंबर्स आसा, तांकांय सांगता तेंच्यांनी अशेंच बरें काम करचें, आनी ती कामूय बरें करतात. म्हाजो सपोर्ट तांकां सदांच आसता आनी असोच आसतलो. आनी जे आयज पंचायत घर जालां ते सगळ्यांक हांव मेंबरांक कॉंग्रेच्युलेशन करता. हे जे घरान तुमी बऱ्यान बरें फुडें तुमची वाटचाल चलोवची. आनी जे आयज तेणी सांगलेलें आहा ऑनलायन जे आयज फॉर्मां फुडलें हें जातलें, जे आयज तुमच्यांनी घरान बसून तुमकां ती सगळ्यो हे घरान मेळटली सुविधा. ताका लागून ही अशी टॅक्नॉलॉजी आमच्या बऱ्यान बरो हो डायनेमीक सीएम ते बऱ्यान बरें न्यू टॅक्नॉलॉजी हाडटा, ताका हांव एप्रिशिएट करता. अशेंच तेणी आमकां सपोर्ट दिवचो. आनी म्हाजो सगळ्यांक हांगासर तुमी सगळीं जाणां येयल्ल्या बद्दल हांव मनाक आजून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हाजे 2 उतरां हांगासर कवर करता. देव बरें. पाहिलं तर निवेदन फार सुंदर तऱ्हेने त्याने सर्वच मांडलेलं आहे. आता फक्त या ठिकाणी पूर्व पीठिका म्हणजे ज्या आता त्यांचा सत्कार करण्यात आला, ज्या जमीनदाराने जमीन दिली त्यांना अंतःकरणपूर्वक साष्टांग दंडवत घालून आणि मला जो या ठिकाणी त्यांनी सत्कार केला हा त्या जमीनदार आणि त्यावेळेचे जे सर्व सहकारी होते यांना समर्पित करून मी आपल्यासमोर 2 शब्द बोलत आहे.
कारण सुरुवातीला गावामध्ये कसल्याच सोयी नव्हत्या. गावामध्ये जेव्हा ग्रामपंचायत झाली, पूर्वी ती मुरसकड्याला होती, त्याच्यानंतर तोरशामध्ये होती, अशी परिस्थिती त्यावेळेची. अत्यंत बिकट असा काळ त्यावेळेचा, कोणाला काय माहीत नाही. आणि सरकारकडे त्यावेळी पैसे नसायचे, अशी परिस्थिती. आणि सरपंच झाल्याचं मला आज ह्या सोहळा पाहण्याचं एक भाग्य लाभलं. श्री प्रवीण आल्लेकर आम्ही आमचे मोठ्या तायान स्वागत करूया असे तुमच्याकडे परत एकदा मागतो. त्याचप्रमाणे आयच्या ह्या सोहळ्यात खास उपस्थित आमच्यामध्ये असतात आमच्या पेडणेचे पिडीओ सौ मिक्षा, वेगवेगळे आमचे प्रशासकीय जी कामां असतात तातूंत सदोदी पावचे ना अशें जवळ 2 वर्सां लागतली हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जावपाक. आणि ताचो जो खर्च आसा तो 4,85,00,000 रुपया मोडून आयज व्हडलो प्रकल्पाचे आज आमी फावंडेशन घातलेलें आसा आनी तुमी ताका सगळी साक्षी आसा. सो जेन्ना अशें तरेचें काम जाता त्या वेळाचेर ताका एक मोठें नेतृत्व, एक कोण तरी लीड करपाक आनी मोठें पाठबळ लागता. आनी तें पाठबळ आमकां आमच्या आमदाराच्या निमित्तान मेळिल्लें आसा आनी हेचो पुराय फायदो आयज आमच्या सगळ्या ह्या पंचक्रोशीक जायत आसा. आणि ताका लागून हे प्रोजेक्टा खातीर तुमी आमदाराचें अभिनंदन करचें अशें तुमचे कडेन मागता. आमच्या मदीं आसात आमची डेप्युटी सरपंच सौसिया दोरी. पंचायत घराक ज्या आत्मनिर्भर भारत हाच्या अंडर जी ग्रांट येयल्ली स्वयंपूर्ण गोवा म्हणून तातूंत गोंय राज्या भितर जे डिस्ट्रिब्युशन जालें तो फंड आमचो फाटल्या पंचायत बॉडी आसतना म्हणजे ताचे आमचे सदस्य आमच्या फुड्यान म्हाका दिश्टी पडटात. आमचो मधुसूदन सामंत आसा, विठू महाले, दीपक तांबोस्कर आसा, तेन्नाची आमची सरपंच सरस्वती नायक आसा. आणि हे सगळे जाण आसतना आमची पयलींची जेंच्यांनी ह्या पंचायती खातीर म्हाजे बरोबर फाटल्या टर्माक काम केलें ती आमची पल्लवी रावळ आसा. हांच्यांनी त्या वेळाचेर सांगलेलें की आमी हो फंड जो आसा तो बऱ्या कामाक यूज करया म्हणून. आनी आतांच्या टायमाक म्हाका तो यूज करपाक आमच्या ह्या आयचे विद्यमान पंच मंडळ जे आसा तांच्या बरोबर मेळोन ही एक बरी वास्तू आमकां साकारपाचो एक आमकां संद मेळ्ळी आनी आमी ती संद घेतली. खूब वर्सां जाल्ली, खूब प्रयत्न जाताले आनी देवाच्या कृपेन आमकां ती संद मेळ्ळी. ताचो आमी पुरेपूर उपयोग करून ही आयज वास्तू हांगासर उबारलेली आसा. खूब मोठें भविश्य आमी पळयता. ही वास्तू जी आसा तीचें फावंडेशन इतलें स्ट्रॉंग आसा की म्हाका दिसता जवळ 4 मजली जरी ताचेर बांदली जायत जाल्यार कांय तातूंत हें जावचो ना, प्रॉब्लम जावचो ना. अशे तरेची एक वास्तू आसा. ताचेर भितर एक सुसज्ज असो हॉल जावचो वयर. मागीर त्याच बरोबर आनी एक इन पायपलायन प्रोजेक्ट जो आमचो स्वप्न आसा, पयलींच्या लोकांनी पळयल्लें, पयलींच्या सरपंचांनी पळयल्लें आनी आमी ते फुडें व्हरता आसतनाच जो आमचो पंचायत कॉम्प्लेक्स तो ग्रावंडा कडेन थंय साकार जातलो. कारण ताची जी फायल आसा ती सगळे प्रोसिजर जाल्ले, म्हणजे तेचें डॉक्युमेंटेशन आसा तें सगळें जाल्लें. पण लास्टली मातशें झोनींग चेंजा खातीर ती परत TCP कडेन धाडची पडली. ते झोनींग चेंज बेगीनच आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान जातलें ही पुराय खात्री म्हाका आसा. आनी ते जाल्या नंतर ती जर कॉम्प्लेक्स थंय जायत जाल्यार थंयसर खुबशे प्रमाणान म्हणजे आमकां रेव्हेन्यू जनरेट करपा खातीर पंचायतीक ते शॉप्स रेंट आउट करपाक मेळटले. इतरय जे आमकां ऑफिसीस थंय जर कोणाक दिवपाक जाय जाल्यार ती संद आमकां मेळटली. आनी त्याच प्रमाणे एक इच्छा आसा की आमच्या लोकांक तांचे लग्न कार्य आसा, तांचे जे खास करून महिला वर्ग आहेत जोमान वावरता तांकां जर बसतलो एक कार्यक्रम करतलो, मिटींग करतलो जाल्यार सुसज्ज असो 600-700 लोकांचो हॉल एअर कंडिशन आसचो. आनी हे स्वप्न दवरून आयज आमी ताका लागून काम करीत आसात. आनी आमदाराच्या सहकार्यान म्हाका दिसता ते पुराय तेंको आमकां ह्या प्रोजेक्टाकूय दितले. आनी बेगींतल्या बेगीन आमी तेचे पांया भरणी तुमच्या सगळ्यांच्या थंयसर उपस्थितीन आमी बेगींतल्या बेगीन करपाचें एक ध्येय दवरलां.